तर हे मानकुराद आंब्याचें फुडें पुराण चलयत आसतना आम्रपुराण मानकुराद आम्रपुराण खुबश्यो गजाली अश्यो आसात. लॉट्स ऑफ दीस थिंग्स आर व्हेरी इम्पॉर्टंट बिकॉज द गूड मानकुराद मँगो इज डिफायन्ड बाय इट्स कलर, इट्स सायज, इट्स टेक्स्चर, इट्स shape, and most important its weight, and after it is cut its pulp to seed ratio and sugar ratio, sugar content, acidity content, and the texture in terms of fiber content. एज अ टेबल फ्रूट म्हणजे अशेंच कट करून खावपाक आमकां तो आंबो सामको कोपो कसो ताजो भितरलो आसता तो सहज तोंडान भितर तो मेल्ट जावपाक जाय. म्हणजे आंबो सामको म्हणजे तुमकां साल जर तुमी सामकी धवी फुल्ल करून दवरशात आनी बाटी भितर जो ताजो काथो जाको म्हणटात तो चुकून जर धवो फुल्ल जालो जाल्यार तो खरो आंबो मानकुराद. कित्याक आमी तेंच करताले भुरगेपणान की आंबो कट करतकीच तो कांय एक ताजो एटम सुद्दां आंब्याचो म्हणटा हांव ताका, एक एटम सुद्दां आंब्याचो आमी दवरनाशिल्ले. उरताली ती साल तीय बी जर गोड आशिल्ली जाल्यार आमी खावन उडोवपाचे भुरगेपणान. पूण आज ती सालय फुकट वचना, त्या सालीचे सारें करपाक जाता आनी त्या साली पासुनूय बी खुबशे बाय प्रॉडक्ट्स तयार करपाक जाता. तातूंत पेक्टीन आसता म्हणटकीच तें भायर उडोवपा सारकें ना. पूण आमी आंब्याच्या सालींतले पेक्टीन खायनात, मानकुराद आंब्याचे तर खायत ना कोण. म्हणटकच ते साली अश्योच मागीर लोक ते कंपोस्टींग बी करून त्यो ताजें हें करता किंवा गोरवांक बी वासरांक बी खावपाक घालता आनी ते आवडीन खातात. हें आमी पळयलां. थोडे सुकणीं आसता ती बी साली अशें दिसले जाल्यार ताजी चव घेतात, हेंय हांवें पळयलां. थोडे कण उरले जाल्यार ते खातात मागीर कावळे साली व्हरून खातात, हें हांवें पळयलां आंब्याच्यो. पूण सगळ्यान मजा अशी की हे मानकुराद आंब्यांक आतां चडशे म्हणजे नव्या पिळगेंतले आतां हांव बेबी बुमर जनरेशनांतलो, म्हणजे सेकंड वर्ल्ड वॉराच्या उपरांत जल्माक आयिल्ली बेबी बुमर जनरेशन. हांव 1958 जल्माक आयिल्लो म्हणटकीच आमची जनरेशन, आमची पिळगी आसा ती बेबी बुमर जनरेशन. ताज्या उपरांत जल्माक आयिल्ली ती जनरेशन एक्स म्हणटात तिका, ती ताज्या उपरांत जल्माक आयिल्ली ती जनरेशन झेड, जी तरूण आसा, जी आमकां आमच्या आजूबाजूक दिसता. आनी ह्या जनरेशन एक्सान जल्माक घाले ती जनरेशन झेड आता, आनी जनरेशन अल्फा आता, आनी जनरेशन बीटा. ही बीटा म्हणटा ती आतां 4-5 वर्सांची आसतली भुरगीं, तांकां कितेंच खबर ना गोंयच्या आंब्याचे दायज. आनी जनरेशन झेड आनी जनरेशन अल्फा हांकां तर गोंयच्या आंब्याच्या डायवर्सिटी बद्दलूय कांय व्हडलीशी कांय कसलीच कल्पना, आनी तांकां ती गरजूय दिसना. म्हणटकीच ते सगळे युट्यूबाचेर पळोवन तांची तकली घुंवता आसतली कितल्या तरेचे आंबे आनी कोण कशे ते विकतात ते पळयले जाल्यार.